कोरोना व्हायरस पळय आहा ते 19 स्टार्ट जालें. डिसेंबर. कोरोना व्हायरसाचेर हांवें इश्यू काडलो की एअरपोर्ट बरें तुमी लॉक करता, चड करून रेल्वे लॉक करपा जाय म्हणून. रेल्वेक इंट्रस्ट पळय म्हाका अजुनूय रेल्वेक कोणी इंट्रस्ट जालो ना. कितें जाता प्रॉब्लेम, एपट कोरोना व्हायरस पडिल्ला स्टार्टिंग स्टार्टिंगाक केरला येयलो, पयलीं केरला जाला न्हय, आनी केरला लोक सगलो रेल्वेन येता. सो हांव मागता चीफ मिनिस्टरा कडेन इमिडिएटली ही रेल्वे पळय आहा थिंगा चड तेमी लक्ष दवरपा जाय. रेल्वे तरी तरी लक्ष दवरना जाल्यार हें हें वाडत वयतलें, कित्याक चड लोक रेल्वेन जाता. आनी प्रॉब्लेम हें पळय आहा, हें कोरोना व्हायरस पळय म्हणटा तें स्टार्टिंगाक केरला मेळा. कित्याक केरला जे पळय कोण चायना बगले गेल्ले, चायना बी पावले, तें खंयच्यान हाडलें. सो हांवें पयलेंच हावजांत बॉब मारली, सांगलें हावजांत सांगलें तें हांवें मागता म्हण तुमी एअरपोर्ट वता तेजें हांव चड करून तुमी लक्ष दवरपा जाय रेल्वेचेर, रेल्वे स्टेशनाचेर. सो आजुनूय रेल्वे स्टेशनाचेर कांय कोण इंट्रस्ट घेयला ना. आमी आहा फुटबॉल, फुटबॉलाक कोणाकूय भितर घेयना ते. आज इंडियन पळय जें स्टेप घेतलां तें बरें घेतलां स्टेप, जें कितें घेतलें तें, पूण आमच्या गोंयांत स्टेप जावपा जाय. जेन्ना दुसऱ्या गांवांनी सगळीं इस्कॉल बी बंद केल्या, सो आमची गोंयची कित्याक इस्कॉल बंद कशें न्हू? इस्कॉलां कॉलेजी सगळे बंद जावपा जाय म्हाका थोडे तेंप तरी. हेजें कितें डिसिजन घेवपा पडटलें. आनी जें पळय हें पळय आहा कोरोना व्हायरस पळय म्हणटा, मोस्टली ते भुरग्यांक चड करून आनी जाणटे आतां चड, जे पळय गरमी ना, बॉडी गरमी ना तेन्ना तें चड हें करप. हिटाचे व्हडलें जायना तें. आतां आमगे हिंगा हिटा आहा बरो, हांव म्हणटालो मागतालो सरकारा कडेन तेन्ना, आयज दिल्ली जावं, बेंगलोर जावं, पुना जावं, जायते कडेन इस्कॉलां कॉलेजी बंद केल्यात. सो सरकारान हिंगा कित्याक करप ना? जर मेजर स्टेप तर दवरता पुलिसांनी, आमी देवा कडेन मागपा जाय हें आमच्या गोंया हाडाक म्हणून. व्हडली स्टेप आमी घेता, पूण धाकल्या स्टेपाचेर ती भितर सरता. आतां म्हज्यान तुका सांगपा आतां, railway is a very dangerous. रेल्वेकच्यान लोक चड येता, रेल्वे कडेन रेल्वे कडेन तेणी मेजर स्टेप घेवपा जाय. कित्याक जी पळय रेल्वे केरला सावन पयलीं केरला केरला पळय म्हणटा थिंगा तें पयलीं येयलां, आनी तें तरी कोण एकलो तरी पावलो रेल्वे, तें ऑटोमॅटीक जातलें. सो तेका लागून दुसऱ्या इस्कॉलांनी आतां तेमी स्टेप घेतले ते प्रमाणे. आतां आमी आयकता I league आमगेली टीम आहा, I लिगी कोणें वचप ना, आमी खाली फुटबॉल प्लेयरान वचप, लोकांक वचप ना. तर I league वचना जाल्यार इस्कॉलान कितें जावपाक जाता? इस्कॉल इस्कॉल बंद केलें न्हू इस्कॉल आसतानी. सो हांव म्हणटा हिंगा कित्याक हें घेवप ना इस्कॉलान कॉलेजी?